गोंय भारत देशातलें सुपुल्ले राज्य. हांगाचें सौंदर्य सगळ्यांक भुरळ घालता. हांगा कला आसा, इतिहास आसा, दायज आसा, समृद्धी आसा, वेगवेगळ्या संस्कृतायेचो संगम आसा. देखूनच पुराय भारत देशाचें ते अपुर्बायचें बाळक. हीच गोंयच्या पवित्र मातयेन संसाराक मूल्यवान अशी मोतयां दिली. लता मंगेशकर, जितेंद्र अभिषेकी, रेमो फेर्नांडीस, एफ एन सोजा, वेंडल रॉड्रिग्स. पूण मदींच हो कलाकारांचो झरो आटलो कसो? खंय तरी आमचो आत्मविश्वास कमी जालो काय आमकां जाय तशी माची मेळूंक ना? पूण आतां हें सुपुले राज्य एका नव्या आव्हानाक सांकार वचपाक तयार आसा. सोबीत सुंदर गोंयची शीतळ ही कूस मजा ह्या भारत देशाची. गोंयाचेर कितल्योश्योच राजवटी आयल्यो, पूण केन्नाच कागाळ केली ना, तक्रार केली ना. जे जे बरें आशिल्लें तें सगळें आत्मसात केलें. पूण जेन्ना शोशण असह्य जालें तेन्ना मात गोंय पेटून उठलें आनी निमाणें 19 डिसेंबर 1961 गोंय मुक्त जालें. गोंयचे पवित्र भुमीचेर भारताचो तिरंगो आयलो. हो तिरंगो आपल्या रक्तान ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी, त्या वीरांनी शिपलो, त्या सगळ्या ज्ञात अज्ञात शूरवीरांक आमचो प्रणाम. फाल्यां गोंय मुक्ती दीस, पूण आयजूय बी कितल्याशाच वायट गजालींतल्यान गोंय मुक्त जावपाची वाट पळयता. कलाकार जितलो मुक्त आसता तितलीच ताजी जी कला आसता तिका उभारी मेळटा, ती फुलता, चवरता आनी बहरता. होच कलाकार जेन्ना काळजांतल्यान एकदम तन्नो तन्नो आसता तेन्ना तो आपले कले कडेन चड प्रामाणीक आसता. म्हणूनच आयचो हो एपिसोड आमी ओपतात ह्या भुये खातीर जीव दितले आमी आमच्या गोंया खातीर. आयज परत एक फावट आमकां काळीज जड करचें पडटलें आनी आमच्या काळजाचेर फातर दवरून कांय नांवां हांगासर घेवची पडटली, कारण फाटल्या 3 एपिसोडाच्या पर्फॉर्मन्साच्या नंतर आज परत एकदां जातलें एलिमिनेशन. आमचे कडेन एनवलॉप्स आसात, हीं नांवां सीलबद्ध आसात, पूण आमकांय खबर ना हातूर कोणाची नांवां आसात, कारण प्रत्येक कॅटेगरींतलीं दोग जाणां आयज हीं माची सोडून भायर वतलीं. तीं कोण दोग जाणां आसतलीं तीं आमकांय खबर ना, पूण ही संद घेवन आमी आपयतात सिंगींग कॅटेगरींतल्या सगळ्या सर्तकांक की तांणी माचयेचेर येवचे. जबाबदारी खूब व्हडली आसा वर्धन. ही दोन नांवां जी आमी घेतली तांच्यांनी दोन पावलां मुखार येवची. जो अटॅचमेंट सगळ्या सर्तका कडेन फाटल्या कितल्याशाच विकांनी आमचो जाल्लो, तो आज मोडून काडटा आसतना म्हज्या तशेंच परिक्षकांच्या तशेंच सगळ्या ऑडियन्साच्या दोळ्यार दुखां आसतलीं. पूण एनिवे जसो फॉर्मेट आसा आमच्या कार्यावळीचो तो आमकां फॉलो करचोच पडटा. जी दोन नांवां हांव घेतां तांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी दोन पावलां फुडें येवचीं. जो सर्तक आज ही माची सोडून वता, जाचो प्रवास हांगा सोंपता, त्या सर्तकाचें नांव आसा स्मित सोर्ते. विनंती करता की तांणी दोन पावलां फुडें येवचें. आनी एक दुसरो सर्तक जो भायर वता ताचें नांव आसा, आय टेक अ डीप ब्रेथ, चिन्मयी परब. स्मित, तुका कितें सांगन दिसता?
स्मित आय थिंक तुवें उलोवपाक जाय कारण डायरेक्ट टॉप 10 एंट्री मारिल्ली तुवें आनी इट्स अ गूड प्लॅटफॉर्म. दीस टायम आय वॉज नॉट एबल टू फुलफील द जजीस एक्सपेक्टेशन बट इन आव्हान 4 आय वील शुअरली डू इट. वाव दॅट वॉज अ मास्टर स्ट्रोक. ॲब्सोल्युटली. It's okay for me since winning and losing is a part of a game. But wow. Before going, I would like to sing a song. Okay. Okay. Nidya nidya darya madhe, darya chalhara madhe. Dista tum bhaka. वेळवयल्या वाऱ्यामध्ये रेवतुल्या घरामध्ये दिसता तूं म्हाका गोवा तूं गोवा आमचे सोबीत सोयमाचे गोवा तूं. That was lovely and that's the right spirit. म्हाका दिसता आव्हानाच्या माचेन जर आमकां कितें दिला जाल्यार असो कॉन्फिडन्स दिला. डेफिनेटली. This elimination just means that you're not going to be in the next episode. But that does not mean that you stop singing. That does not mean that you do not have more platforms. And that definitely does not mean that you stop practicing. So you have a lot more to look forward to. Remember, when you get a chance, you cannot mess that chance up. You may not get it again. So you both are very good performers and seeing both of y'all get eliminated here is not very nice. One who got directly into the top 10 and Chinmay who's also an excellent singer. I broke down because she sang my song. So wishing you all the best, both of y'all. Okay? Amcha sagalya khatir jod ashille. Why is the चिन्मयी हांव लागींच्यान वळखता ताका. चिन्मयी हांस मातशें. शाणी मस्ती 4 चालू जाल्या तूं आसाच. ओके. पूण ती एक ल्हानशी कविता. तुमी भुरगीं ल्हान गोंयची शान गोंयचो मान. तुमी घेतला हें आव्हान देखून तुमकां म्हजो सलाम. घेवंक हें आव्हान पावल्या तुमी फुडल्या राउंडाक. आतां जे उरल्या तांचे खातीर घेवंक हें आव्हान पावल्या तुमी फुडल्या राउंडाक. बाकी सगळे ज्युरी बसल्यात तुमकां भायर मारपाक. देखून रियाज करात सारको आनी ज्युरीक दियात धक्को. ऑल द बेस्ट. गोय शाहिराचो वारसो जो आसा तो सिद्धनाथ तुमी असोच मुखार व्हरत रावचो. सो थँक्यू सो मच की जो मूड मातसो हॅवी जाल्लो दोळे मातशे भारी जाल्ले तो लायट जालो. बट येस थँक्यू सो मच एंड विशिंग बोथ ऑफ यू ऑल द वेरी बेस्ट. जिणेन केन्नाच यू नो स्टॉप नासता. इट्स ऑल अबाउट गोईंग अहेड. सो विशिंग यू ऑल द लक. अगला परफॉर्मर जो है वो एकदम सही सही गाने के लिए आ रहा है. उनका नाम है सही बजे. गोईचे नाम भडकरून ल्हान झाले महान. गोईचे नाम भडकरून ल्हान झाले महान. बनखणीची देवळा झाली लांबण दिवे प्राण. गोईचे नाम भडकरून ल्हान झाले महान. गईली ताणी रात सा गईली
संसाराची शांत करून ताण भागली ताणी ताण भागली धाय देखो गास्ता तांचे धाय देखो गास्ता तांचे फायचे येशोगा एक म्हजे आवडटे गीत तुवें गायलें म्हणून हांव पर्सनली तुका थँक्यू म्हणटा. गोंयचें नांव व्हड करूंक ल्हान जालें म्हान बनकणीची देवळां जालीं लांबण दिवे जाले प्राण. सुंदर. ओवर टू सिंगींग जजीस. गोंयचें नांव व्हड करूंक सयेन घेतलां आव्हान. सुंदर. खूब तेंपान हें गीत आयकलें आनी सुंदर गायलें तूं. म्हणजे खंयच अशी मिस्टेक काडपाक असली म्हाका कांयच मेळना. सुंदर गायलें आनी हांव कांयच उलोवपाक शकना. सई खूब बरें गेलें तुवें. रायट फ्रॉम द बिगिनींग ऑफ द सॉंग टील युअर एंड ऑफ द पफॉमन्स इट वॉज अ स्मूथ पफॉमन्स. म्हणजे खंयच देर वॉज नो यू नो नीदर द नोट्स नॉर द रिदम नॉर एक्सप्रेशन नॉर एनी स्ट्रगल ऑन युअर फेस नथिंग. It was absolutely a very smooth performance. Thank you. Excellent. Congratulations and all the best. Yay. She's happy. Round of applause to the band, Lele. Yay. And especially to Yatin on the tabla. Very beautiful. Tu gata na ashi sant vahe krishna mahi tase ese bare shant ashe bare asta. It is a very pleasant and soothing. Very nice. Abhinandan. सगळ्या परीक्षका कडल्यान तुका इतले पॉझिटिव्ह कमेंट्स मेळ्या. मार्कूय बी तितलेच पॉझिटिव्ह असतले अशी खात्री आमकां आसा. अशें बरें तूं कमेंट्स केले मागीर आमकांय बरें दिसता. सो थँक्यू जजीस. थँक्यू सो मच. ऑल द बेस्ट. Welcome to Aviz Opticians for a comprehensive eye examination. We have a wide range of frame selection from well-known international brands. Trained staff will guide you for the best lens designs with fully digitized frame and eye data measurement. Visit Aviz Opticians at Chamunda Apartments, Kurchorim, Goa. All your stationery needs, visit our Supreme Outlet, Campus Stationery and Xerox. Singing category itle elimination hanga soplen. Pun ata elimination asa acting category itle. Apoyta acting department atla sagla sartakank. खूब कठीण आसता हें आनी म्हज्या सारकें म्हाका दिसता सिद्धनाथाकूय खूब तोपलां आसतलें. ओके सो एक्ट डिपार्टमेंटांतल्यान पयलो सर्तक जो हिमाची हांगा सोडटलो ताचो प्रवास हांगा सोंपतलो त्या सर्तकाचें नांव आसा अलिका कार्दोजो. फुडलें नांव आकांक्षा चारी. नो वन इज अ परमनंट विनर एंड नो वन इज अ परमनंट लूजर. सो फॉर सीजन 4 आय एम द विनर. वाव ग्रेट.
आव्हानाचा हो फायदो की हो कॉन्फिडन्स घेऊन वतात हे माझे वेल्यान आमच्या सरतात. थँक यू एव्हरीवन फॉर गिविंग मी अ सपोर्ट. थँक यू अलिका. थँक यू अलिका अँड विशिंग यू ऑल द व्हेरी बेस्ट. नो प्रॉब्लम. हा एलिमिनेट झाले म्हणून हा सीझन 4 परत येतले आणि जजेसांनी किरे सांगला ते हा इम्प्रूव्ह करतले. उलेन सर एक दिसतं की प्रॉपर गायडन्स जर मेळले नाही तर आणि तुम्ही खूप बरे करतले असले. आयोजक म्हाका सांगपाचे असता की तुम्ही कितें अशी वेवस्था करपाक जाय की तांकां बऱ्यो स्क्रिप्टी बरे गायडन्स दिवपाक कितें तांकां ट्रेनिंग आसपाक जाय अशें दिसता म्हाका. कारण ती जी ट्रेनिंग करतात त्यांच्या आवय बापाय कडल्यान जितले शक्य आहा तितले करतात. त्यांच्यो स्क्रिप्टी खूप वीक आसताल्यो हांवें नोट केलां हांवें आनी त्या स्क्रिप्टी प्रमाणे तांचो परफॉर्मन्स येना मागीर भायर. आनी कशें एक्टींग करप परफॉर्म कशें करप ह्यो गोश्टी शिकपाक जाय. आनी खंय अशें वर्कशॉप आसा आनी कितें आसा तुमी शिकूंक जाय सगळ्या भुरग्यांनी कळ्ळें न्ही. आपूण सदांच ट्रेन्ड आसपाक जाय कसले गोश्टीक आनी तुमच्या ते पोटेन्शियल आसा. सतीश सरान सांगला तशें सगळ्यो गोश्टी लक्षांत दवरात. आनी एक्चुअली म्हाका रिजल्ट डिक्लेर करचे पयलीं वर्धन खूब म्हणजे हें जातालें की भुरग्यांचे रिएक्शन्स कशें आसतले काय म्हणून. बट द वे यू आर टेकिंग दीस स्पोर्टिंगली खऱ्यांनी सांगता मना वेले व्हडले वजे पयलीं हलकें जालां. सो खऱ्यांनीच खूब बरी गोश्ट की तुमी इतली स्पोर्टिंगली ही गोश्ट घेतल्या. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट की तुमी फुडें वचून भरपूर कितें कितें करतली. सो कळ पडलें की डबल स्पिडीन वयर येवपाक मेळटा. ओके सो ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन सतीश सरान आनी स्वप्नील सरान तुमकां सांगलां तांचे कमेंट्स दिल्या त्या पद्दतीन म्हाका अशें दिसता की तांच्या मार्गदर्शना खातीर तुमची दारां सदांच उगडी आसतली. ताकाच न्हय सगळ्या भुरग्यांक कोणाकय म्हजी गरज आसा ह्या नाटका संबंदीत आय एम ऑलवेज देअर ऑलवेज देअर. थँक यू सो मच एवरी वन. विशिंग यू ऑल द व्हेरी बेस्ट. खुबशी तयारी करा नेक्स्ट राउंडा खातीर आनी आव्हानाचे माचयेर जे तुमी आव्हान स्विकारला ताका लागून खऱ्यांनीच तुमचे कंग्रॅच्युलेशन्स. थँक यू सो मच. थँक्यू सो मच. ह्या माचयेचेर फुडलो कॉन्टेस्टंट एक्टिंग कॅटेगरी साक्षी तुळसकर. सोबीत म्हजे गोंय आनी सुंदर म्हजे गोंय हे आतां फक्त पुस्तकान वाचपाक मेळटा. कितें चल्लां आमच्या गोंयान आयज ह्या खातीर आमी गोंय त्या पोर्तुगेजाच्या तावडेंतल्यान मुक्त करून दिले. हांव कोणी थोर स्वातंत्र्य सैनीक न्ही पूण एक गोंयकार जेणे गोंय स्वातंत्र करपाक खरेंच वांटो घेतलो. कितें चली जाल्यार चली चली नाका चलो जाय अरे तेणें सिग्नल तोडलो. सॉरी सर हे 10 रुपये घात आनी म्हाका सोडात. साहेब म्हज्या चलक तुमच्या कॉलेजीन एडमिशन दियात. 50,000 डॉलर्स लागतले. मॅडम सरकारी नोकरी लावपाक कितले पैसे दिवचे पडटले. शी असो हो भ्रश्टाचार चालूच आसा अशें दिसता. त्या पोर्तुगेजांक परत आपोवचो आनी सांगचे येयात आनी पोरतून आमचेर राज्य करात. स्वातंत्र काय आमकां बचना गुलामगिरीची आमकां जाल्या संवय आनी म्हणटात कशें सोबीत म्हजे गोंय आनी सुंदर म्हजे गोंय. भ्रश्टाचार चालूच आसा पूण मुगो तूं जाणा न्ही भ्रश्टाचाराक आळो बसपाचो आसा. आतां तुका खबर आसा नवीन कितें जालें तें. बसलो ऑलरेडी. बसलो ऑलरेडी बसलो 500 आनी 1,000 इनवॅलीड जाले. जजेस साक्षी अभिनंदन. बरें आसलें पूण म्हाका एक सांग तूं कॅरेक्टर कोण तुजो तूं कोण जाला. स्वातंत्र सैनिक. शाबास स्वातंत्र सैनीक हे सगळें खरें आसा पूण पुर्तुगीज परते नाका न्हय. आमी सगळे बाकीचे करूया. आयच्यान कालच्यान स्टार्ट जशें वर्धनान सांगला अशें कालच्यान स्टार्ट जालां न्ही जातलें सगळें. आज तूं खूब अशें कॉन्फिडन्सान वावरतलें स्टेजीर न्ही. अशीच कॉन्फिडन्स जाय. ओके आनी खूब आवडली म्हाका स्क्रिप्टूय बरी आसली आनी तुवें एक्टिंगूय बरी केली. आज अभिनंदन तुजें. खरें सांगता म्हाका मजा येवन एक्चुली म्हाका फूल एक्ट खूब मॅकानिकल दिसलो.
दोन तीन कडेन तू डायलॉग्स याद करून फोर्सिबली म्हणटाले अशें दिसलें. तुजे भितर एक्टिंग स्किल्स आसात त्यो परत सांगपाची गरज ना. सो ताका लागून हांव डायरेक्ट पॉयंटाचेर येता. ओके, डिमोटिवेट जावं नाका, बट तुजे पयलींचे पर्फोमन्सीस कंपेर करीत जाल्यार दीस पर्फोमन्स वॉज व्हेरी वीक. साक्षी बाय, म्हाका आवडलो तुजो पर्फोमन्स. थँक्यू. What I like about you is you try to give your best in every performance. But what is more important at this stage is to think about the competition. And you must pay minute attention to what your acting gurus have said. Okay? So, all the best to you. दर जज आसा ताजे कडल्यान आमकां एक एक बरी टीप मेळटा सुदारणे खातीर, यू नो, सो दॅट जेन्ना फुडल्या पावंड्याचेर आमी पावतली तेदे वेळार कितें तरी आनीक एडिशन आमच्या लायफान जातलें. Yes, we'll quickly go to the marks. 7, 8, 7 and 8, 15. So next time, aning bare kartu main. 10 plus 10 plus 10, hidden, right? So next time we'll go for perfect 30. So work hard, judges ani tuka je kire sangla taje laksha dovar, and next time let's rock it together. Okay? Okay, all the best. Okay, thank you. Okay, thank you. Thank you so much. Beautiful, magnetizing, valuable and always in style. It's possible only at Anta Jewelers, Margao. 916 Hallmark Gold and Certified Diamond Jewelry with leading brands. Innovation is our passion, design our style. Motya moja Goa, ani aav sangta tuka. Yede mote pot geuna ta bahir gowana ka. Sansarar korun nao, aila re-looking taligao. Surgery bogor zata barik munta soglo ga. Relooking Beauty and Slimming Center, all the way from Paris. Operation na, injection na, advanced technology. Relooking Beauty and Slimming Center, Model Legacy, Taligao. Yeah, Taligao. Relooking Taligao. Yeah, Taligao. Relooking Taligao. Singing ani acting category che elimination zala. आपयता डान्सिंग कॅटेगरीतल्या सगळ्या सर्तकांक ताणें येवचें आनी माचये वयलो हो रिकामी जागो भरून काडचो. ही दोन नांवां अनाउन्स करपाचें आव्हान पेलतलें नम्रता. नम्रता प्लीज म्हजेर ही जबाबदारी धुकलो नाका. येस, एन खबर आसा म्हाका तुकाय त्रास जाता जेन्ना तूं नांवां घेता ह्या स्पर्धकांची. सो आय वील डू इट. ज्या सर्तकांची नांवां हांव हांगासर अनाउन्स करतलें तांच्यांनी प्लीज दोन स्टेप मुखार येवचे. द फर्स्ट नेम that will go home from this stage today is Chinmay Burkar. The second name, je himachi barat miss karpache asa, Kanaiya Naik. ज्या पद्दतीन तुवें तकली नॉड केली, वर यू एक्सपेक्टींग दीस? म्हणजे म्हाका फक्त हांव डान्स केला फक्त 2 महिने आनी आव्हान हो इव्हेंट स्टार्ट जाल्लो तेन्ना फस्ट टायम हांव एंट्री म्हूण केल्ली बेश्टी. पळोवया म्हूण कितें जाता. सॉरी. ओके, टेक योर टायम. मागीर म्हाका क्रम्प खबर नाशिल्लें, अर्बन कांयच खबर नाशिल्लें. ह्या स्टेजीर येवन पयलीं हांव हे स्टेजीक थँक्यू म्हणपाक सोदतां. हे स्टेजीन म्हाका इतलो फुडें हाडलो आनी व्हेरी प्राउड ऑफ यू. व्हेरी प्राउड. ग्रेट, थँक्यू. आनी आमच्या जजीसांनी म्हाका खूब कमेंट्स बरे दिले, प्लस म्हाजी कितें मिस्टेक आसली ती हांव मानता आनी नॅक्स्ट टायम आव्हान इव्हेंट आसत बँग ऑन करून येतलो. वाव, सुपर कॉन्फिडन्स. थँक्यू. थोडे वायट दिसले भायर पडलो म्हणून, पूण कांय ना. जजीसान कशी टिप्स दिली ती आयकून आनी बरो करतलो तेंगेले सांगला ते. आनी नेक्स्ट टायम बरो भशेन जावन ह्या स्टेजीर येतलो आनी ह्या स्टेजीक हांव थँक्यू म्हणटा की म्हाका हांगा पफॉर्म करपाक दिलें आनी सगळे
जजीसांकूय म्हणटा थँक्यू. आय थिंक दॅट्स द राईट स्पिरिट. आणि ॲक्च्युली थोडी मातशी मातशी दुखा खंय खंय दिसता ओके, बट आय थिंक ही सुखाची आसतली, दुखांतलीच दुखां जरी आसली तरी, कारण एक नवीन उमेद आसा नवीन आव्हानाचे. सो विशिंग बोथ ऑफ यू ऑल द व्हेरी बेस्ट. बट बिफोर दॅट लेट्स गो टू आवर डान्सिंग जजेस. यू नो पीपल मे कॉल इट डान्स बट आय कॉल इट लाईफ. And Kanaya, I'm so proud of you. I didn't know that you started only 2 months training just because of this event. But I'm sure you understood that there is a dancer in you and continue to dance. Okay? All the very best. Don't cry, Baba. All the very best. I will always remember you because in classical dance, we never forget Krishna Kanaya. Never. True. So you will remain in my heart. Forever. Okay? Chinmay, I like your smile. I admire the confidence with which you have accepted this result. In life, when one door closes, there are many others that open. Kanaya and Chinmay. It takes, I think so, you'll have reached top 8 out of so many children who participated, and it's been a long journey for y'all. For Kanaya, it's just new. For Chinmay, you've been dancing for a very long time. But the journey doesn't end here, okay? But always come with a good spirit, respect the stage, give it your 100%, and have fun when you perform. That's it. That's all that matters. And wishing you all the very best. Yeah? Thank you so much. Thank you so much. आव्हानाची आम्ही तयारी करूया, फुडल्या राऊंडाची तयारी करूया. थँक्यू सो मच एव्हरीवन. सो लेट्स वॉच इट फॉर वैभवी नायक. ओ मारिया पिताशे, ओ मारिया पिताशे, ओ मारिया पिताशे, हे ओ मारिया पिताशे, हे ओ मारिया पिताशे, ओ मारिया पिताशे, ओ मारिया पिताशे, हे ओ मारिया पिताशे. Barra da tama, um miluzi, estrete compre. Alegre na entrada, miluzi, triste na saída. Alegre na entrada, miluzi, triste na saída. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Let's go to our judges. I know you tried to do something different, but you have a beautiful face. You are so well dressed up, and you didn't use a song which you could use your expressions. You used a male lyrics. And I mean, why did you use a male song? कोरिओग्राफरन सांगले असं म्हणून मी कालच बसेलो बेगी बेगीन. सो यू कुड हॅव टोल्ड युअर कोरिओग्राफर टू हॅव समथिंग डिफरंट डन फॉर यू. दिस सॉन्ग वॉज अ कम्प्लीट इट वॉज कम्प्लिटली डॅम्प, यू नो इट वॉज नॉट इन सिंक विथ एनिथिंग. पण एकूच सांगता हांव तुका, यू आर द ग्रेट परफॉर्मर. जेन्ना तूं माचयेर येता तेन्ना ती माची जिखून वता अशें म्हाका दिसता. यू आर द क्वीन ऑफ दॅट स्टेज एट दॅट टायम. सॉन्ग सिलेक्शन, येस, इफ यू कुड हॅव टेकन अ सॉन्ग सांग बाय अ लेडी, it could have been a Lorna's song, because you will have to lip sync it, that's why. Judges, 7, 7. All the best, everyone. Thank you.